आयज आतां दोदोला रेसिपी स्टार्ट केला तेका लागून दोळे आमगेले सारके तांबडे जाला चुलीर केला दोदोल. सो दोदोला रेसिपी मामीन दाखयला कशी करता ती. मामी आनी डॅडी करता दोगांय मेळून आनी हांव बाबा घेवन अशी आहा कित्याक दोंगर न्हू सारको दोंगर जाला घरा आख्खी घरा दोंगर जाला आनी थोडे जेवण लागले. सो न्हू थोडे थोडे क्लिपिंग्स काडले हांवें तुमकां आनी की तूं कशें केलें तें सांगिलां. सो तुमकां आख्खी रेसिपी फाल्यां अपलोड करतलो म्हाका दोदोलाची. तेजे उपरांत हांवें कांय हें करूं ना कांय आनी शूट करून हो दोदोल रेसिपी दाखयतलें. आनी तें न्हू गरम उदकान हें काडला रोस काडला. गरम उदकान रोस काडीत जाल्यार उसवो ना खंय. ओके आनी उरलेलें स्टेप बाय स्टेप दाखयलें तुमकां कशें करपाचें तें. सो चोया तुमी आज रेसिपी स्टार्ट करता. रेसिपी चोयल्या आसतली काल हांवें फोडल्या आनी आतां हांव तें कांदता आनी फुडलें मागीर तुमकां सांगता. नाल्लांची सोय आतां वांटा आनी मागीर रोस दाखयता तुमकां पातळ कसो आनी दाट कुशीन कसो काडटा. आतां वांटा मातशें काडूंक जाता. हें म्हणजे दोदोलाचें उसव ना जावपाक गरम उदकान काडल्यार बरें. हें गरम उदक वांटली हांवें आनी आतां दाट रोस काडटा कुशीन दवरता आनी मागीर पातळ काडटा. पातळ काडटा तो शिजोवपाक गोड मागीर तुमकां दाखयता. पयलो दाट काडटा रोस दवरा. दाट तशीन दवरला काडून आनी आतां पातळ काडटा न्ही. हांव उदकान घाला आतां पातळ काडटा सोय ती तीच तो दाट तशीन दवरला. ओके आतां पातळ काडटा.
रोस काढला, आता कितन घालता तर तुमकां दाखयता। पातू ताट चूल आमगे चुलीर कोताय आहे चूल काल दोता तर चुलीर रोस घालता छावणीन घालो कित्या हेचे की तुल्ले ते भायर पोसपा दांडो घेवन आतां आलोवपा तें बरें करून ती गोड घालता एक कील गोड एक कील चार घाल पांच स सात आठ नौ दा एक रहा किला एक किला एक रहा फिर रहा आलूत रही पाव किल हे घालें पळय आनी तें एक किल पळयत रावपाची खतखतो येयले खतखतो येयलो हे माबर पीठ घेलाय आतां तांदळांचें पीठ ते तांदूळ कितें केले हांवें धुल्या आनी सुकयल्या आनी पिठो केला हे पीठ केला मिक्सरार मारला आनी आतां हें घेतलां आतां ताका रोसाक फतखतो येयलो म्हणून तेयले येयले हें मारीत येवंक जाय ची आई येलची तुवें सोलून आनी गे पीठ कोत्तोली येलची आतां गोड ऑलरेडी हें जालें मेल्ट जालें दोंगोर येता न्हू ताका लागून दोळे बी चवताय आठ रोस घालता घी घालता एक स्पून भर म्हणजे हेका लागून लागना जावपाक घी घालें
చేసాక తీసుకొని రావాలి. మీట్ కలుతాం, ఓయని కలుతాం. ఇల్లి సాకు టేస్ట్ ఇల్లి ఓ ఎల్చి పౌడర్ కలుతా అత్త. ఇలా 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 కలుతా మాజురా. ఏదైనా బియ్యం కలుతాయి ఇవి కాజు వచ్చు దాటి కాలేనంటే దాయితే ఇలా కమ్మింగ్ కమ్మింగ్ দোতরা রেসিপি তুমি দাখলি দোতল দাখলে কষ খেলতে ला रेसिपी तुम कश लागली मम्मी गेली तुम कमेंटना सांगा आणि तू येतून काय क्लिपिंग्स बी काय आणि गाडी कळून नको दोदोला रेसिपी की डिमांड आलोली सगळी दोदोल रेसिपी मागतले खूप सो सगळ्या दोदोल रेसिपी लायक झाली म्हणून कोणागे नाव घेईन आगे इतू डोद मोर देन 10 रिक्वेस्ट आली दोदलाची सगळ्यांची सो सगळ्यांची नाव घेऊन आहे
खुबसो सगल्यान दोतोला रेसिपी मागलोलो तितली हॅप्पी हा मेळ्ळी म्हणून तुमकां दोतोलो आनी सो सॉरी लेट जालो म्हणून आमी हिंग येवपाक लेट जालो येवपा तेन्ना लेट करपाक पडली आमी दोतोला रेसिपी फुलो रेसिपी तुमकां आनी कोली जाय जाल्यार तुमी कमेंटान सांगा आनी अशें देन हा आयज पणजे गेलो आमी सो तेन्ना ते क्रिसमसाचे चॉकलेट्स येताय न्हू ते बॅग ते हाडला आपल्या आनी तो चॉकी दाखयता आपल्या तो दिता तेका एक चॉकलेट आमकां हाडून ओके सो हो ब्लॉग तुमकां कसो लागलो तो कमेंटान सांगा रिसेपी आनी कितें आनी कितें डावट बी आसा कमेंट करा आनी हांव तुमकां रिप्लाय दितले इफ एनी क्वेरीज बी आसा जाल्यार कमेंटान विचारा ओके आनी कितें लायक जाल्यार लायक शेयर कमेंट करा आनी सबस्क्रायब करूंक विसरो नाका ओके टील देन बाय गायज सी यू नॅक्स्ट विडियो